सगळ्यांक नमस्कार। हांव सुनील रघुनाथ नाईक बेतकी बोरी। आमकां एक खुशालकायेची ही गजाल आसा की आमी ओल्ड गोवा जी आमचे फ्रांसीस झेवियर थंय फेस्त जाता, तशें आमच्या बोरी गांवांत एक नांवाजोगी ही एक हांगा चर्च हांगा उबी आसा आनी आमचे हांगा हिंदू भाव सगळे एकवटान हांगा हे फेस्ताक हांगा हजेरी लायतात आनी देवाचें दर्शनाक ह्या चर्चीन येतात, वाती पेटयतात, फुलांचे हार तांकां भेटयतात आनी तशेंच आमची सगळीं आमी हे वाटेन येतना वयतना आमकां हे चर्चीचें आमकां दर्शन जाता, आमच्या वैद सायबाचें आमकां दर्शन जाता आनी आमकां तोच हांगा हे सायडीन येतना वयतना राखता। तशें पावलो पावली आमच्या गांवांत अशें देवाचीं सगळीं देवळां आसात ते आमकां सगळे राखतात आनी तशेंच आमचे हे हिंदू भाव आमचे हांगा ह्या चर्चीक येवन आमचो वैद सायबाचो आशिर्वाद घेवन आनी आपले मागणे तेजे मुखार दवरून ती बरे भशेन घरा वयतात। सगळ्यांक हांव ते खातीर सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचे बरोबर आसात आमचे फादर, हे हांगा सगळ्यांक बरी बुद्धी भलायकी आनी एकवटान कसो दवरपाचो ते हांगा ह्या पवित्र स्थानार रावन सगळ्यांक एक उलो मारतात आनी ते तांकां समजोवणी दितात। हे खातीर आमी तांकां देव बरें करूं।